Hello everyone, welcome back to Bapma's Kitchen. Today we're going to make a sapata, which is like usually made during pujas and all. But Bapama said that we should make some sapat today. So Bapama sapat koch kashi? सपात करचे सुलभ बट म्हणून सांगेल प्रकार आम्ही त्या सपात दाखयता म्हळ्यार मस्त लोकांक सत्यनारायण व्रत करतना केटरिंग दाखवून सपात हाडायता ते ताका काय एक बटमान आमगे ते सांगेल कसं म्हळ्यार तुम्ही घरच्यान करचे शिकले चांग देवा नैवेद्य केन्ना घरकड केले चांग म्हण त्यातनं केटरिंग दाखवून हाणू पुढे काला जाल्यार घरकड केलेल्या मात वाडचे आता केटरिंग दाखवून हाणू सगळे मस्त जना सांगून वांटोच का ते तांगेले सांगतात गल्लेरीची देवा नैवेद्याक घरच्यान कोयल्यारी सांग म्हण बट मामान सांगला म्हणून ते एक आमगे पुरा बायल मनशांकी दादल मनशांकी कोळो म्हळ्यार खातीर तांत कसले हांव सांगेले आनी तूं चड उणे असले तुमी बट मामाला निमून एडजस्ट करून घेवका जाल्यार हे पण इंट्रोड्यूस करता हांव तेन्ना तुमी हाजे विशयी थिंक करून बट मामाला निमून सपात म्हणल्यार शिरा न्हू ऍक्च्युली. शिरा बरीची ते सांगता हांव आतां कशी म्हण घेवन खावच्या रुची जाता ताका आमगे ते गेले की कजीन आशिल्ली कसं करता म्हळ्यार केन्नाय करता देवाला दवरता ती खाता ती तितले प्रीती म्हळ्यार सपात म्हळ्यार त्या देखून तीन कसं करचें ते 5 बग आशिल्ले कसले एक संची बग घालता आनी देवाला दवरता आनी ती सपात खाता तशी आमी सगळ्यान खावया ते घरकड करून खावच्या रुची जाता म्हळ्यार खातीर सपात शिकयता. एक पर्पज देवा नैवेद्य आमी करका म्हण आनी एक पर्पज तें खाण आमकां जाय जाल्यार तेन्ना खावचें मेळका म्हण तूप आनी पोणू मिगेल फ्रेंड्सांनी केलें खाल्यार रुची जाता तशी 2 पर्पजार तुमकां हे आतां हांव इंट्रोड्यूस करता. फायन. आता कसं इंग्रेडियंट बपमा? इंग्रेडियंट साखर घालता 5 बग ताका कसं म्हळ्यार हांव सांगता हे घाल तरी फर्स्ट शुगर ना. फर्स्ट शुगर हां ठीक आहे. वे करूया की राब सकट जावन तरी एक करूया. ओके. शुगर दॅट इज अबाउट इतला 128 grams ऑफ शुगर. ओके. नेक्स्ट रवा न्हू या? होय रवा. कसं आहे हे बॉम्बे रवो एक गांवगीर रवो जाता. गांवगीर रवो चिकी चिकी रफ अशी दिसता चपात त्या देखून हांव बॉम्बे रवो दोन्ही जाता खंयच्यान जाल्यार आस कितें घाली येता आमगेले. ओके. सो दॅट इज अबाउट 90 grams. होय. तेच दूध न्हू बपमा? होय. कितलं दूध जाय? दूध आम्ही एक खंयची मेजर आरी प्रति एक इक्वल म्हणून आसता तू ते सपात करतना प्रति एक मेजर जावका आमकां सांगतली कसं म्हळ्यार सांगनासतना 1.25 पाव रूल लावूं 1.25 पाव साखर 1.25 पाव तूप 1.25 पाव दूध आनी 2 केळे रसपाळ केळे जाल्यार रसपाळ मेळना आतां पुटपाळ घाली येता पिकलें केळें. आतां आमी खावच्या करता देखून पुटपाळे मेळणी रसपाळे मेळणी ताका आतां बेंगळूर केळें ना एक घाल्यार पुरो मस्त घालचें ना ते आमी अंदाजार घालचे. ओके. सो आतां इतलं दूध अर्ध कप किती अर्ध कप पुरो पुरो ये बा. ओके फायन. तुगेलो सामान स्मॉल ऍक्सिडेंट देर बट ओके फायन. अर्ध कप दूध आणि तूप इतले घाल का? वय तूप तितले अंत धर तितले अंदाजार घाल का ते ओके. हे पावंत हे पाव 5 नाकाय हे होच पाव ओके. ते देखून इक्वल म्हणून उडगास दवरका इंग्रेडियंट्स इक्वल म्हण ओके. थोड्या करचें ते थोड्याक हे मिगेल केळें केन्ना अंदाजार घालका जाता मेळ्ळें खंयचे केळें कितें सादारण तुपाल तितल्यांची एक दुधा तितल्यांची म्हणले कोण ताची फोडी आलोचन करून घालका. ओके. या समोर राईप जालेल ना? वय चड राईप जावका म्हळ्यार तें की करगू का तांतू सपातांतू समोर मोव जावन आसता. मोव जावन आसता. ओके राईट. अशें शिंदून घाल्यार जाय का तो कुडको कई पुणी वरल्यारेची चंद रावन राबता चिरडून घालचे नज शिंदून घालका. आता पळय हे सादारणशी आमगेले ते पावांनी 1 पाव घालल्यावर दिसना हे कोचोलू पावां घाल्यार 1 पाव जाता तेन्ना 5 समजाल म्हणून जालें. ओके. सो इक्वल क्वांटिटी. इक्वल क्वांटिटी वय. Okay, so all the ingredients are ready. एक काइल है हल्ला. We are going to use Bapma's favorite kaili. We've been using this for about 50 years. Don't complain. She's never going to change it. So there's no point in you asking her to change anything, right? So on karta. Trust me, I've tried. Okay, I've tried a lot, but it's not happening. So okay. आता दूध घालचे Bapma. Okay. Next. कतकत येतर दुधाक तूप घालका. खुद कर. तूप घालत की कितलं घालत म्हणून दाखव. तू घालचो
तितल्यान दुधा तितल्यान तूप हम्म. आता ते येईल कुठले आम्ही तूप घाल का हा. आका खतखत येईल कुठले हम्म. साय मांडू सोडूनच जरा साय असल्यार तांत मांडून बसतं ते देखून साय नज आम्ही दाट दूध घाला हम्म. गुड लाईफ हम्म. गायची दूध मेळ्ळ्यार गायची दूध घाली येतं हम्म. चांग हम्म. काळलेले दूध गायची मेळक म्हणून जाल्यार ते गायची दूध घाल्यार चांग या कसं मागे हे आग नंदिनी दूध नंदिनी म्हणे गायची गायची की म्हशीची की नाव गायची पुरा गायची असतं तांतो Pure म्हणून cows नाव आहे सो आम्ही आता दिसांतो अनवळ पडना कसं मिळत की ते देवा दिवचे आम्ही कसं खाता की तेच देवा दिवचे ओके पळय कसं करतायले आता आम्ही तूप घाल का ओके वाव व्हेरी नाईस आता तूप घालून तरी वापस ताकद का ठेव का की त्यामुळे ते घालेलं आणि तू आमच्या रूल लावून शिजू का व्हेरी नाईस लाईट कलर ना वय नंदिनी तूप नव्हे ते गाई तुपायची पुरा गाईची जाऊ का म्हशीची घालूनच सपाटाक द्यावा नैवेद्य वय पुढे काला तशी मी नंबी कशी जल वय आता बॉईल झाले आता मी लावून घाल का चंदकोना गोर अशी रुला फाईननेस पडला व्हेरी फाईन रुला वय व्हेरी फाईन बॉम्बे रुलाव गावगिरी घालता ते नातल्यारी गावगिरीची काही रफशी दिसत खाणं ಎಂದಲೆ ಊಟ ಅಂದಿಸ್ತ ನೈವೇದ್ಯವನ್ನು So basically what Bappa is saying is the rule now must be as fine as possible. वय वय बॉम्बे रुलाव अशें करून शिजून येता आता आम्ही रुलाव उदका शिजयल्यावर येते आणि दुधान ताणी तुपाक शिजून येता आता रुलाव शिजला म्हणून दिसल्यार आणतो रुलाव आणतो तुपान ताणी दूध आणतो कडेर आम्ही केण्यात ठेवतो जालका केण्यात आणतो शिजू का थोडं दूध तूप कतकतेवच्या सोडून तशी कतकतेव का चिकेची तदनंतर आम्ही केळें घालते पळय दूध तूप चड जावन शीत असते कतकतेवन ताका शिजयता रुलावांक Okay, so time to add the candy now. वय आता साधारणशी तुका शिजल्यावर दिसत फुल Wow, very nice smell. वय नाही अंतु दालचीनी cinnamon जालो ना हाकना हाक येळ घालच्याक ना ಹೇಳ್ದಲ್ಸನ खाली सपात म्हळे हे 5 बग मात्र भक्ष सपात भक्ष बट आम्ही आता इलायची आणि सगळं घालचे जलारी इलायची घालणारी रुची ना ताका ना तुपाचो पण बड जाऊ का का देखून तूप तितलें घालचे समा घे आता पळय रुलाव शिजल्यावर दिसतो ना तुका त्या शिजल्यावर दिसले कुठला मी कसं घालचें केळें घालून का मुळा लागच्या सोडूनच दाटा कायल दवर का त्यानं सगळं लायक जाता एका दाटू तोप दवर का आता हे शिजले खंयच्या रुलाव साधारण शिजलो आता मी केळें घाल का साधारण तितली 80 म्हणून अंदाज कळता रसबाळ असल्यार रसबाळ घाला ते फुटबाळ असल्यार फुटबाळ घाला ते खंयची माहिती किती आता केळें शिजच्या का मी राखू का ते चाळणं हात सोडूनच आणि लो फ्लेम वर वर्क मस्ट डूइंग ऑल दिस लो फ्लेम वर घाल का एके मुळा लागून तुमका कडे करच्या कष्ट जाता साखर घाल्या तर ती एक क्वांटम एक इक्वल आता हे सपाताचे घाल समान ती साखर शिजून तूप सोडका पक्कने तूप उणीशी दिसल्यारी तुम्ही घालून घेवेत देवाने नित्या खावच्याक तूप उणी जाणे आणि तूप घालायला लाग जात असेल म्हणायला घाल येत देवा मात्र शिंकरा ती एक ल्याक बट मग मला हद निदान सवाय पाव घाल काय करचे जाल्यार रे देवा नैवेद्याक आणि कितले बरी येत किती करत आणि बापा कसं सांगतशील म्हणाली उजो नाही टू मेक दिस कसं म्हणतो सपात नाही म्हण करच्या सपात नाही म्हणून करच्या एक आमका म्हण करच्या का थोड्यांची गव्हा पीठ घाले एक टीस्पून घालत या अशीची अशी जस्ट सो दॅट इट्स नॉट रिच्युअलिस्टिक इट इज 6th इन्ग्रेडियंट 6th इन्ग्रेडियंट त्याला सपात म्हणून घ्या ना म्हणून हा ते घालचे प्रसाद नाही म्हणून सांगतो प्रसाद नाही म्हण देवाला दवरून खाऊ का म्हणून ना म्हण अशी झाले खावेचं म्हण आणि एक चमची घाली लाग जात गव्हा पीठ इज लाईक अ थिकनिंग एजंट आता मी तूप सोडते काय हे करता
तूप सोळ मागीर सपात विंगड करून तूप विंगड करून काडी येतं चढ जाल्यार सो तूप आता हांगा सायडार राबल्यार बसता तेन्ना सपात सुकीशील मग आता काडून तूप काडून दवरता रोलावन जावंक येता ताजी ओटू खावची ताजे क्रम तशी देवा दवरता तेन्ना तूप राबिल्लेशें काडटा ते केलो रोलाव मस्त पिता केलो रोलाव पिना ताका सकलचें न्हय पळय आतां जाय तो करप जाल्यार अशें पांक घेवन तूप सोडका सन्न जर करपाक चल तूप भायर येवचें सुरजन काड जाली ती ओटू ना चिकी जावपाक त्या म्हळ्यार तूप सोडला म्हूण लेखचें ना तूप चडतें ते देखून आमी अशें रुलावान शिजुका न्हय ते केळ्यांनी ते देखून चिकी चाळता जाता लाव जाता कितें कितलो वेळ 5 मिनिट 40 आनी होय जाता म्हण तेन्ना कळटा सांगता हांव पळय भायर येतच पळय हें हांगा सुकी जातच पळय तशी गट्टी जाता येईल पळय वय वय मुद्द जाता येईल पळय तशें जावका तें कांच्या कळना तें म्हाका जाल्यार शिजुका लाग जावन तूप बरीत न्हय व्हेरी नाईस स्मेल भयंकर लायक करून बोलत तूप न्हय रे बोरा तशी तुपान शिजयनासल्यार जायना तें शिजना गटी गटी जाता केलो जण तूं सपात खावन अशें पुरो केलो जण वाडल्यान पळय येदो धोळ रूल लावन जावन गटी गटी जावन आसता निदान सपात म्हळ्यार देवा करतना अशें जावका पळयतना कळका तें अयो सपात हें तितलें लायक गोल्डन कलर ना तशी तूप भायर येता पळय ताजें हें तांदून घेतील तितलं लायक ना वय तांदून घे ना ते आता आमी दवर मागीर तांदून घेता जाल्यार तुपाक घोट जाता न्हय तूप काडटा ते आमचे कितें निवल्यो दिली काडटा म्हूण ना आमी काडटा ती खावच्याक ते तूप चड जाता तोंडाक देवा दितना खायना ती देवा दवरली मागीर वयरी मुळा वचून राबता न्हय ते वयली वाडटा वता ती कोणाक कॅर करना ताका चिंतन पळय अशें जावका चल मुद्द जायता येईल पळय मुद्द जावका पळय कितें ना म्हणून कितें तूप आयलें पळय पुरा भायर होय ना असं तूप भायर येईल सका इट्स कुक्ड म्हणून वय कुकड पाणी ते हदा जालें म्हण ताजी मॅक्झिमम शिजवण जाली पळय अशें पळय कळ्ळां म्हण तुका कशें सांगचें हांवें करेक्ट जेल शिजल्ला ऑलमोस्ट पळय आणि फ्राय जावन येतस आनी फ्राय जाता आनी आमी राबो येता इतर म्हळ्यार आनी ते हरवी आमकां जायना आनी तें शिजून जालें आबा तूप पिल्ल्या पिवून नंतर जाल्यार आमी काडया घे ऑफ करची ऑफ करची राइट ग्रेट सो ते एक ಸ್ವಲ್ಪ वेळ वय संतूच्या दवरका कडेन तूप विंगड राबली मागीर आमी खावच्या काडयेत Okay guys, so make sure you don't taste it immediately after it's made because it's very hot and it might burn your mouth. So just cover it with a lid and let it set for about like what 10-15 minutes. Okay, you have to be patient. Although it will smell very delicious and very enticing, you should definitely wait for like 10-15 minutes before eating it. All right, I'll come back to this in 10 minutes. तूप काढ क्या क्या बकमा तो टेस्ट करी आहा हाय चलो ना बाय Okay, so I can't have just one. I will keep on eating this. That's soldar bokman maka sagle खाऊन सोडता. But absolutely delicious. Definitely worth making it at home and eating it just like this. If not for a puja, then definitely worth eating it. No, bokma. वय बा काका म्हण आसल कुळकुर येता शिरा पशी लायक आणि कसं तू रसबण केला आणि केलायचं वय रसपाण जावं पुटपाण गेल्यार आनी लायक जाता आख्खा ते केळ्या परमळ्यात पळय बेंगलोर केळ्यांचे ते परमळ्या ना रुच मात्र येता Correct. So super delicious. Words can't describe it actually. So definitely try it at home. I'll see you in the next video.